Cooperation Minister Subhash Shirodkar has declared that the inquiry into the Marcel and Visionary societies will be completed within 5 to 6 months. The option will be either to revive or close them. The guilty should be punished and the society's assets will be disposed and some sort of settlement will be done to benefit those who lost money. दोन सोसायटीचो विषय जो आसा पळय उदाहरणार्थ तुजी मार्शल महिला आणि विजनरी ह्या दोन्ही सोसायटीचेर आमी इन्क्वायरी आमची चलता आणि इन्क्वायरी सारके रायट मार्गाचेर आसा म्हणजे पण मुखाल्ले 5-6 म्हयने भितर तातूंतल्यान सुटका जी आसा पळय ती जातली. आतां सुटका म्हटल्यार कितें दोन पद्दतीन सुटका. एक म्हणजे एखादी सोसायटी रिवायव करपाची ही सुटका रिवायव करप आनी परत चालू करप ना जाल्यार दुसरी म्हटल्यार कितें ताका कांयच उपाय ना जर जायच जाल्यार ताका उपाय म्हणल्यार ते बंद करून दवरपाचे. जशें आतां मडगांव अर्बन आनी म्हापसा अर्बन हे दोन बँको बंद जाल्ले आसा कळ्ळें ना. तर ते नजरेन विचार चलिल्लो आसा. आतां खंयचो चडांत चड बरो उपाय जो आसा पळय तो आमी घेवपाक पळयतले. म्हजे हिसपान सादारण अशें 2025 डिसेंबर पर्यंत आमी एक बँके संबंदी सारके निर्णय घेवंक शकतले. दुसरे बँके मागीर आमकां आनी 2-4 म्हयने मागीर लागतले दिसता म्हाका. कारण एटॅचमेंट जे आसा पळय न्ही प्रॉपर्टी एटॅचमेंट म्हणा किंवा एसेट्स ते डायरेक्टर जे आसा पळय न्ही ते एसेट्स एटॅच करपाचे हाका थोडोसो प्रोसेस लागता. तो सकाळी उठला आनी सांजचो आमच्यान एटॅच करपाक जायना. त्या खातीर ड्यू नोटीस डिलिजन्स जे आसा ते करचे पडटले आनी ते करून हे दोनूय सोसायटी जे आसा पळय न्ही ताजे एकंदरीत बाबा एक निकाल हो निकाल लागलो अशे पद्दतीन प्रेझेंटेशन जे आसा पळय ते आमी आमच्या डिपार्टमेंट मार्फत दिवपाक पळयता. तेच सांगला न्ही रिकवरी म्हटल्यार कितें की रिकवरी मळबांतल्यान सरकार पयशे हाडूंक शकना. जे पयशे लोकांची अफरातफर जाली वगैरे जाली पळय न्ही ते ज्या लोकांनी अफरातफर केल्या तांकां पनिशमेंट हो आसतलोच तो जातलोच. पूण जे कितें शक्य आसा समजा एखादी एसेट्स आसा आमच्या त्या बँकेचे जाल्यार ते एसेट्स डिस्पोज करपाक जाय विकपाक जाय. बिल्डिंग्स आसा प्लॉट्स आसा तर ते विकून आमी कितले पयशे मॅक्सिमम कितें जे मेळटा पळय न्ही ते घेवन आमी लोकांक दिवपाक पळयता. People may not get the full amount, but some part payment I think could be expected. Like, subscribe and get notified.